सगळीं उबी रावया आनी गीत गावया. सगळीं आमी एकठांय जावया. सगळीं आमी एकठांय जावया. सगळीं आमी लागीं सोरया. दुनिया देवाक वखाणुया. आनंद आमचो ताका सुया. तरुणा तूं घडोवप दुनिया. जिवितांतूं सोरूय दुनिया. आमकां भुरग्यांक तूं वाडताकूय. तुज्या राज्यान व्हरून पावय. तरुणा तूं घडोवप दुनिया. जिवितांतूं सोरूय दुनिया. आमकां भुरग्यांक तूं वाडताकूय. तुज्या राज्यान व्हरून पावय. ह्या मिसा देवाक आर्गां दिता. ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान मारिया ग्रेशियस आनी आमी तेच बरोबर मागता पेद्रो जोआंव डायस हाचे आत्म्या पासत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमच्या चुकीचो उगडास करून ह्या वेळार बापा लागीं आमकां बोगसणे मागुया. हांव पातकी स्वरूप दिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनाचे चिंतून तोंडान चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून बागेवन सदांच आंकवार मुरेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थून मागता. आनी स्वरूप दिदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. Mój Dewa, unsurgia ni shantita chaishtak sonsari, sorvespora Deva, sorgincharaya, sorputvidar Deva, Deva Papa, ami tuka namaskar korta. Ami tuka din vasta, tuja turvoj bova pasot, ami tuka vakanta. Moj Deva, unsurgia ni shantita chaistak sonsari. Somia Jesu Krista, Bapa Chai Klets Buddha, Somia Deva, Deva Cheshele, Tu Sonsarache, Bap Katai, Amchi Kaklut Kor. Tuma poczęł złem posle, amcie magne ajkunege. Mój Deva, od sorgia ni shantita chaistak sonsari, kityak povitratmya sangati. Deva Papa ce mój Jesu Krista. Eklots tu povit, eklots tu ishvor, eklots tu pormesvor.
Moima Devak, Utsurgiani Shanti Tachaistak Samsari. Amen. प्रार्थूया. मोहिमेवन देवा सोर पदवीदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. Amen. इसायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिरुसा मुखार राष्ट्रां दोमावून आनी राजाच्या पोंटी सोडून उडोवंक ताचे मुखार दारांची कोंडां उगडून आनी अशें दारवंटे दापून उरो ना जावंक जाचो हात ताणें गोट दवरला. ते सिरुसाक आपणे मागलोल्या सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हज्या सेवकाक जाकोबा खातीर, म्हज्या विंचून काडलेल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुज्या नांवांक तुका उलो मारला. तूं म्हाका वळखनाय, तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलां. हांवें सर्वेस्पोर एकलोच, म्हजे भायर आनी देव ना. म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदेंती तावन ओस्तोपीक बुऱ्यान सगळीं मनशां जाणो जावचे खातीर, जोरूय तूं म्हाका वळखनाय, तरी हांव तुका झुजा हात्यारां दिवंक आयतो करता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरीन जातलो. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. नवें गीत रचून गायात. परमेस्पराक वाखाणात. शेकाशेक प्रितुमे वयर देवाक सोड गितां गायात. ताची मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगळ्या पोरसांक कळोयात. ताची कोर्ती विस्मिता. जबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. परमेस्पोर इतलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो, आनी खंयचे देवाचे ताची इतली बेम दवरची. राष्ट्रांचे देव कोण जाणोय. काणयांतलो फकत बावल्यो, पूण आमच्या परमेस्पराक स्वर्ग आनी संवसार रचला. जबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. पोरजानो आयकात. देवाक नमस्कार करात. परमेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. ताचे नांवाक फावो तो मान दियात. परमेस्पराक भेटोवण्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. जबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. पवित्राचें मंदीर. सुम्याक थंय नमान करात. प्रितुमेच्या देवसण ताचे मुखार कडकडटा. परमेस्पोर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगाताक ताणें तीर केला संवसार. नितीची ताची राजवट. जबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. बागयोन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोलें पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा बापाचे आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचे एकवटाक आसलोले तेसलोनिकारांची पवित्र सभेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयता.
कृपा आनी शांती तुमकां. थांबोन आसतना आमच्यांनी मागण्यांनी तुमचो उगडास करूंक तुमकां सोमेस्तां पासत आनी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो बावाट कोरण्यांनी तुमी दाखयलो. कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यात आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर बोरवासो दवरून तुमी थीर रावल्यात. हें आमचे देवाक आनी बापा मुखार आमचे नोमान गोट आसा. देवाचे अपुरबायेची भावा भयणानो, ताणें तुमकां विंचून काडल्यात म्हूण आनी जाणव, कित्याक आमच्या शुभ वर्तमानान फकत उतरांनी न्हय बगर बोलान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आनी एकदम गोट निर्धारान तुमकां पावलें आनी तुमकां देख दिवन तुमचें मोदें आनी कशें चलत्याव तें तुमी बरें जाणत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. जिकजिकतल्या तारां पोरी प्रितमे वयर तुमी पोलचोलतल्यात. जिविताचें उतर मनशाक तुमचे जिणेक दाखयतल्यात. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. फारिजीव गेले आनी जेजू कसो उतराक दवरचो ते विशीं तांणी एकठांय जावन थाराव घेतलो आनी हेरोदीच्या पक्षाद्यान बरोबर आपल्या शिसाक अशें म्हणूंक ताचेशी धाडले. गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाट खरेपणी शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पळयोवन उलयनाय देखून तुका कोणाचीच बिंदा ना म्हूण आमी जाणो. तर तुका कितें दिसता? सेजराक दंड फारीक करूंक येत की ना? पूण जेजून तांचें कुसडेपण ओळखून प्रतिपाळ केलो. आरे दोंग्यानो, तुमी कित्याक म्हाका फास मारूंक सोदतात? म्हाका एक दंडाचो नाणो दाखयात पळोवया. ताणें ताका एक दिनार दाखयलो. जेजून तांकां विचारलें, हें रुपणें कोणाचें? हें नांव कोणाचें? तांणी जबाब दिलो, सेजराचें. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तशें तर सेजराचें तें सेजराक परतून दियात रे, आनी देवाचें तें देवाक दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, हाजे शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, जे सेजराचे जे सरकाराचे जेजूच्या काळार रोमा शारांत त्या देसांत सिजर तो राज चलयतालो, ताजे कायदे चलताले. म्हणटच तो तांचो गव्हर्मेंट जालो. आयज जेजू आमकां उगडास कोत्ता, जे गव्हर्मेंटाक आनी जे देवाचें तें देवाक. मनीस आमी सोशल बींग आमकां म्हणटा. वी आर सोशल अँड पॉलिटिकल बींग. म्हणटच आमची जबाबदारी ह्या आमच्या समाजा सोवे. म्हणटच जे आमी समाजाक दिवंक जाय, खरीत भाशेन आमचे टॅक्सीस जे आसात ते दिवंक जाय.
गव्हर्मेंटाचे ते गव्हर्मेंटाक दिवंक जाय. कित्याक जे आमी गव्हर्मेंटाक दिता तातूंतल्यान आमचो सरकार चलता, आमचे उदारगत जाता, आमचे समाजांत बरेपणां येतात. ना जर थंयसर आमची टॅक्सां बरी नात जाल्यार संवसाराचें आमचें डेव्हलपमेंट जावचें ना. आमचे गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसात तांकां तांचे पगार मेळचे नात. म्हणटच ही आमची जण एकल्याची जबाबदारी. जायते भाशेन आमी गव्हर्मेंटाक डाज कोत्ता, कॅट कोत्ता, आमचे टॅक्सीस जायते फावटी आमी भरिना. आमीच न्हय, व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट पासून आसात त्या पासून सगळे वाटेन गव्हर्मेंटाक एके भाशेन सोदतात. वय पॉलिटिशियन आमकांय सोदतात. ते सगळे हातूंत एके भाशेन वायट चलता. पूण कायदो आमचो जण एकल्याचो जे टॅक्सीस आसात ते टॅक्स आमी गव्हर्मेंटाक दिवंक जाय. जेजू आमकां तेंच सांगता. दुसरे सुवातेर जेजू आमकां सांगता की आमी जे गव्हर्मेंटाचे ते गव्हर्मेंटाक आनी जे देवाचे ते देवाक. ह्या संवसारांत आमी रावतात म्हणटच ह्या आमच्या समाजाच्यो सुविधा आमी त्यो घेतात म्हणटच आमचो कायदो जो आसा तो आमी आमच्या समाजांत आमच्या सोसायटींत आमी तो पाळूंक जाय. तेच बरोबर आमी मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाची बी. देवान मनशाक रचला आपणाचेच पासत देवाचो मोग करूंक. आनी देवान मनशाक रचला जे की आमी सासनाक देवासुरशी जिवूंक. आमचे ह्या संवसारांतले पयन सोंपल्या उपरांत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत सोंपल्या उपरांत आमकां सासनाचें जिवीत आसा. आनी त्या सासनाच्या जिवितांत आमी देवाक रूप पळोवन देवाक पळोवन ताची खुशालकाय अनुभव करून आमी जेवपाचें हें आमचें आपोवणें मोगाच्या भाव भयणीनो. म्हणटच आज जेजू आमकां सांगतात गव्हर्मेंटाचें ते गव्हर्मेंटाक, देवाचें ते देवाक. जाल्यार देवाक आमी कितें दिवंक जाय? टॅक्सीस फारीक करूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो दोन वस्तू आमी दिवंक जाय देवाक. पयले सुवातेर तुजो आत्मो तुजें काळीज तुवें तें देवाक दिवंक जाय. आमचो आत्मो जो आसा तो देवान रचला आनी तो देवान रचला आपणाचेच सैमा प्रमाणे. God has created our souls in his likeness and image. देवाच्याच सैम्या प्रमाणे आमचे आत्मे देवान रचल्यात. म्हणटच हे आत्मे देवाचे. जाल्यार दोन वस्तूची हांव तुमकां सांगता ती ही पयली वस्त आमचे काळीज आमचे आत्मे आमी देवाक दिवंक जाय. कित्याक आमचे सिटिजनशीप पळय ह्या संवसारांतली जी आसा ती थोड्याच वर्सांची. पूण आमची सिटिजनशीप जी सासनाची आसा ती स्वर्गीच्या राजाची. वी आर द सिटिजन्स ऑफ हेवन. म्हणटच आमचे आत्मे आमचे काळीज आमी देवाक दिवंक जाय. आनी खरीत भाशेन आमी देवाक केन्ना दिता? आमचे भोजवणे वरवीं आमचे आमी समर्पण करता. थ्रू द वर्शीप वी सरेंडर आवर सोल्स टू गॉड. आमचे आत्मे आमी देवाक आमच्या भोजवणेंतल्यान दिता. पुजा जी आमची जाता ते पुजेंतल्यान आमचे समर्पण आमचे काळीज आमचे आत्मे आमी देवाक दिता. आनी आमकां सगळ्याक मोगाच्या भाव भयणीनो आमची भोजवण जावन आसा मिसाचें बलिदान. मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी आमकांच देवाक दिता आनी तोच देव आमकां परत आमकां जेजूच्या मासा रक्ता वरवीं आमकां दिता. कित्याक सेंट कॅथरीन ऑफ सियाना अशें म्हणटाले तुजे आत्म्याची भूक फकत जेजूनच मारूंक जाता ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आनी खरीत भाशेन खुमन्यांतल्यान. कित्याक तो तुजो आत्मो आनी देवाचें सैम एकूच म्हणजे मोगाचें. जाल्यार तोच देव मोगाचो देव ह्या उण्याच्या सोऱ्याच्या रुपान जेजूच्या मासा रक्ताच्या रुपान तो हाजीर. तोच देव तुका फावो जाता आनी एके भाशेन तुजो आत्मो जो आसा त्या आत्म्याची पोसवण जाता. ह्या मासा रक्ता वरवीं जेजूचे आमी शेवता कुमन्यांतल्यान आमचो आत्म्याची भूक आमी मात्ता. एके भाशेन जेजूचें मास रगत जावन आसा आमच्या आत्म्याचें जेवण. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाक कितें दिवंक जाय? पयली तुजी भोजवण दी. गिव युअर वर्शीप टू गॉड. थ्रू युअर वर्शीप यू गिव युअर सोल एंड युअर हार्ट
टू गॉड. आमचे एके भाशेन आमी आमकांच ह्या भोजोणे वरवीं आमी आमकांच देवाक दिता. आमकांच आमी देवाक दिता आनी तें सगळें घडटा दर एक मागण्यांतल्यान जे आमी मिसाच्या बलिदानांत ही आमी मागणी करतात त्या मागण्यांतल्यान आमी आमकांच देवाक दिता. आमी आमच्या देवाक आमी भोसता कितें भाशेन आतांच महिमा बापाक आमी म्हणल्या त्या महिमा बापांतल्यान आमी देवाक भोसता. दर एक मागणें मिसाच्या बलिदानांतलें जें आसा तातूंतल्यान आमी देवाक भोसता. तुमचें दर एक आमेन जें आसा तातूंतल्यान आमी देवाक भोसता. म्हणटोच आनी जेन्ना भोजप देवाक भोजप म्हणजे कितें वेन वी वर्शीप गॉड यू एक्नॉलेज गॉड एज द क्रिएटर. यू एक्नॉलेज गॉड एज गॉड एंड देर इज नो अदर. हाच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांतलें आमकां सांगलें म्हज्या बगोरकूय आनी दुसरो देव ना. आनी हें सत आमचो खरो रोसनार देवा बगोर दुसरे देव नात. जाल्यार मोगाच्या भावणीनो आमच्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी देवाक भोसता आनी एके भाशेन भोसोणे वरवीं आमी तें मानून घेता सायबा तूं खरो देव, तुजे बगोरान दुसरो देव ना आनी तुकाच आमचें आख्खेंच भोसोण फावो. गॉड यू अलोन डिजर्व आवर वर्शीप. हो अर्थ ताचो जेन्ना मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी दर एक मागणें म्हणटा दर एक आमचें गायन आमी गायता तातूंतल्यान आमी देवाक सांगता यू डिजर्व आवर वर्शीप. हे अशे भाशेन आमी कडेन म्हणनात जायत पूण ताचो अर्थूच तसो आसा. आनी जेन्ना तूं देवाक भोसता तुज्या आख्याच काळजांत तावन मनांत तावन आख्याच कुडीन मोगाच्या बाबडीन तूं तुजें समर्पण कोत्ताय त्या देवाच्या हातान. आनी दीस इज वॉट गॉड इज आस्कींग फ्रॉम अस. तूं कितें दितलो गव्हर्मेंटाचें तें गव्हर्मेंट तें जालें टॅक्सीस आनी देवाचें तें देवाक दिता कितें तुज्या भोसोणी वरवीं तुजो आत्मो आनी तुजें काळीज तूं देवाक पेटयताय. दुसरी वस्त आमी देवाक दिता ती मोगाच्या बाबडीन आमचे थायत्स म्हणजे कितें देवान एक आमच्या जिवितांतलो 10वो वांटो आपणाक मागला. देव आपण ते पयशे घेवन आपण खायना ताचो अर्थ तसो न्हय. तो हो 10वो वांटो आमी जो देवाक दिता तो इगोजेक वेता. इगोजींतले जायत्या देस्पेसाक तो वेता आनी तातूंतल्यान जायते तो गरजेवताक तो पावता. मोगाच्या बाबडीन हो 10वो वांटो देवाक दिवप आमचो कायदो. जायते पावटी हे आमी हाचेर आमचे नियाळ नात. आमी गुडेक तुमी कलेक्शनांत कितें घालतात जायत पूण तो तुमचो 10वो वांटो जायना. आदल्या काळार आमचे आवय बापूय आमी ल्हान आसतना बाबा हे पयशे दवर कॉयन दवर तेन्ना कॉयन ते आमच्या जोण्याकल्याच्या हातान ते कॉयन घालताले आनी वचून ते आमी कलेक्शनांत घालताले. आयज काल हांव पळयता आमच्या हातांतल्यान कांय पयले सुटना. दुसऱ्या सुवातेर भुरग्यांकूय ही आमी शिस्त शिकोवंक ना. जाल्यार आमकां कशें सोंसमतले देवाक आमी कितें दितल्यात. वय भोजोण कडेन दिता जायत पूण कितले मनान दितात तेय आमी नको. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो 10वो वांटो देवाक दिवंक गरजेचो. कित्याक तें देवाचो ड्यू. इट्स ड्यू टू गॉड. देवान तुका जाय तें दिलां. थोडेच अनुभव आसात तुमच्या गांवांतले थोडेच अनुभव. आनी जायते जाणांनी म्हाका हाडून फादर म्हजें पयलें पगार आख्याच पगार म्हाका दिलोले आसा. व जायते जाणांनी फादर हांव पयलेच फावट भायर सावन आयलां म्हजे थोडे दुडू इगोजेक देवाक हे भाशेन ते दितात. पूण चडशे 90% हांवें पळयलां म्हजे 3 वर्सांचे अनुभव कोण येनात. हांव तुमचे लागीं डोनेशन जाणात तुमी मागोना पूण देवाचें तें देवाक दियात. देवाचें तें देवाक दियात. कित्याक देवाच्या नांवान ते जायते बऱ्या वस्तूंक ते पावता. जायते बऱ्या गरजेवंतांक ते पावता. आयज काल चडूच गरज कितलोच लोक आयज भुकेल्लो आसा. काम नासतना जायत्या लोकांक त्रास जातात. म्हजे सोरची जायतो लोक गरीब लोक येता. जायते फावटी म्हजेच लागीं पयशे आसनात त्याच सुवातेर त्याच गोडेक काडूंक तांकां दिवंक. पूण एके भाशेन लोकांची जायत्यो गरजो आसात. मोगाच्या बाबडीनो हे आमी मनान दवरिया. आजच्या दिसाक जेजू आमकां उडास कोत्ता. हे समाजांत जियेतना समाजाचे कायदे पाळुया. समाजाक आमचे टॅक्सीस आसात ते आमी भरुया. दुसरे सुवातेर आमी देवाकचे ते देवाक दिवया. कितें देवाक आमी दिता आमचे काळीज आनी आमचो आत्मो हे आमचे भोजोणींतल्यान. आयज लोक मिसाक येवंक भितात. अजाप दिसता म्हाका कित्याक भितात
देवाक भितात ना, पूण दुसऱ्या वस्तून आमी गेले, गर्दी आसतात बाजारांनी आनी दुसऱ्या सुवातांनी, पूण आमची इगोज आमी हे कायदे पाळून आमी मिसां कोत्ता, पूण तरी आसतना लोक मिसांक येवंक भियेतात. जाल्यार आमी देवाक कशें दितले आमचें बुजोवण? टीव्हीचेर मिसां येतात ती आमची बुजोवण जायना. उडासो टीव्हीचेर मिसां येतात ती आमची बुजोवण जायना, पूण एके भाशेन आत्मीक मागणें कशें तुमचें तें जाता. इट इज ए प्रेयर. तुमी त्या वेळार बरी भक्तीन बावरतात, त्या मिसान भाग घेतात, पूण तें एक मागणें कशें, ती बुजोवण जायना. कित्याक थंयसर तो कुमन्या आमचो मेळना. थंयसर ते आमी एके भाशेन ह्या सुवातेर आमी एकवटान ती बुजोवण ती जायना. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो देवाचें तें देवाक दिवया. भिवपाची गरज ना, कित्याक आमी सगळे कायदे जरी तर पाळले जाल्यार आमकां हें दुयेंस लागचें ना, आनी हें दुयेंस अशेंच उरतलेंय बी कितलो तेंप आनी वर्सां तें आमी नकत. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो आमी आयचो शुभ वर्तमान आयकतना आमच्या गव्हर्मेंटाचें तें गव्हर्मेंटाक, देवाचें तें देवाक दिवंक वावरुया. उबी रावया, आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सत मानता देवाक, सोर पुदेदार देवा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबेज सांबाळलो, अकवार मरेतायन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पुदेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचें भक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे थोड्यो गरजो ह्या वेळार बापाच्या हातान घालुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मांनी, पाद्रींनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मिसां फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्ल्या मुन्यारी कार्या पाळटना आपल्या जिवितान देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपल्या मुन्यारपणाचो येस आपले न्हय पूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनिकी फुडाऱ्यांनी देवाक आपल्या वावरांत जागो दिवन आनी भ्रश्टाचार आनी फटींगपण पयसावन देशाच्या बरेपणाचे सेवेक ती जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दर एक क्रिस्ती भावाती जावन आसा जेजूचो मिशनार, तर सगल्या वेळार आनी सगळे सुवातेर आमी जेजूचे जिवे आनी काळजीदार गोवाय जावंक आनी देवाक आमच्या जिवितांत, घराब्यांत आनी समुदायांत फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. जायते पाद्री माद्रे आनी लौकीक भाव भयणां जेजूक परगटूंक मिशनर कशीं वावरतात, तर कश्टी आनी अवघड परिस्थितींनी लेगीत जेजूक सदांच ती विस्वाशी रावंक आनी आपणाक फावो जालोल्या भावार्थाच्या देण्याक नीज गोंय दिवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. दर एक आमच्या गरजा पासत मागुया. कितें भाशेन देवान ह्या संवसाराचेर पेखोणी धाडून संवसाराक आदली पेखोणी फावो कर म्हूण मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दाना तयारी वेळार कित खावया, तुकाच बापा. मोचे हाथ गे, मोचे पाय गे, स्वीकार कोराता कोशे, तुजो मोय मोग पुरगोट करूक, शुभ खबर सगल्यांक दिवूंक. तुकाच बापा सोमोचे
दिता तुका एकाने तुकाच वंता सोन मोचे तुझेच ते कोरगाशेले तुकाच बापा सोन मोचे दिता तुका एकाने तुकाच वंता सोन मोचे तुझेच ते कोरगाशेले. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर बलिदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सोर्वेस्पोर मानून घेवंक. देव आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्याच हातांनी घाल्ल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूंक. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परां उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मरेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 dolbaraco sorvespore sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवाय. Un sorgi तुका सोय सोय, un sorgi तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय. Un sorgi तुका सोय सोय, un sorgi तुका सोय सोय. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्ज, नव्या आनी सासणेक कराराचें हें रगत, पातकाचें बगसणें म्हज्याक. तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू, तुझें मरण आमी समोरमता, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगोडटा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची खास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तेका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसळीत तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मोरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दोरुमदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान जेजून शिकयल्ल्या मागणे आमी सगळीं एकाच ताळ्यान म्हणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत रेखता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आखांतांतली वाठाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी हे देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा ह्या स्वर्गीच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कोर ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी स्वर्गीच्या गुटाची ओदीक ओदीक संपूर्ण सोजमणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार
आम्ही गीत गाऊया, म्हज्या देवा तूं सोद बरो. Mocha deva tu sor boro, rucnar moso doni goro, soglia kalasa nismok tu so ave sodan skoro favor. Deva tuja mokak lagta kalis moche tuka dita. Deva tuja mokak lagta kalis moche tuka dita. Kitlo moso moku keloi, makarotzloi, makaposloi, ekek moso opratso sloiem kondatlo makarakloi. Deva tuja mokak lagta kalis moche tuka dita. Deva tuja mokak lagta kalis moche tuka dita. Tuja roktan, tuja masa, maka pustai poda mogat, moche katir kuresar meloi sorga rajan dai chikeloi. Deva tuja mokak lagta kalis moche tuka dita. Deva tuja mokak lagta kalis moche tuka dita.